अंतकरण मेंदूचेर दोषारोपण कितें करतलो? एक अवयव शरीरांतलो दुसऱ्या अवयवाचेर आरोप कसले करतलो? एक खंत हांव उलयतां, कित्याक सज्जन शक्ती खलास करपाचें सगळें जें आसा हें कोणें जरी स्वप्न पळयलां अशा पद्दतीन हें सगळें चालू आसा. अनिल भाई प्रेस कॉन्फरन्साक आशिल्ले, त्या प्रेस कॉन्फरन्साक पत्रकार येवंक जायना थंय, त्यामुळे त्याच वेळाचेर दुसरे कडेन प्रेस कॉन्फरन्सीस, म्हणजे 5:30 पर्यंत प्रेस कॉन्फरन्सीस, म्हणजे थंय हें दवरप ना. स्वागत सदस्य जे आसा, काल आमच्या कार्यकर्ते स्वागत सदस्य करपाक म्हणून गेले आणि ताणें मान्यता दिली. फाल्यां ताजो फोन येता, रागार जावं नाका, कारण मातशे कितें जाणा आमचे अडचणी आयल्या आनी कितें, मागीर लक्षांत आयलें राजकीय दडपण आसा. राज्यपालान बाबड्यान आजूच कार्डिनल बी आमचे जे हांगाचे गोंयचे जाल्ले आसात सुपुत्र, तांचो सत्कार आजूच करपाचो दवरलो 4 वरांचे, म्हणजे जेणे करून ताका जे प्रतिश्ठेची यादी आसता राज्यपालांच्या कार्यक्रमाक, निदान ते तरी आपयले जाल्यार ते वचनासतना जर रावले जाल्यार हांगा संख्या कमी जातली म्हणून. हो एका मनशाचो सत्कार न्हय, हांव सांगतां समाजाक जी एक ताकद लागता उबो करपाक समाज, ती राजकारणाच्या वयर आसपाक जाय. हांव सरकारी ताकदीचेर विश्वासूच दवरिना. सरकार समाज बदलूंक शकता, सरकार नितीमत्ता हाडूंक शकता, सरकार सद्गुण निर्माण करूंक शकता, सरकार आदर्श नागरिक तयार करूंक शकता. अरे सरकार ते रस्ते आणि गटारा मानतात,